बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियळाक मोगासो स्वागत. आणि आज आम्ही गोब्रासो बुधवार वा सिंजीसो बुधवार आचरण करता. आणि या मुखांतर आम्ही प्राचीत काळाची सुरुवात करता. उपास करूंक तशेंच मास काही नसताना रावूंक आज हर एका कॅथोलिकाक खाईदो आसा. तर आता आयच्या दिसाक 3 वाचपां आसात. पयलें वाचप जोएल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें, उपरांत कीर्तन आसा, सांपावलून कोरिंथकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप आसा, आणि मातेव आपणाच्या वांजलांत कशें आमचे मागणे उपास आणि दान धर्म जायचे म्हणून विवरिता. तर आता आम्ही पयलें वाचप चित दिवन ऐकूया. जोएल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 2 वळी 12 तावन 18 पर्यंत. सर्वेस्पर म्हणटा, उपास करून, रुदान करून, हुस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतांतरी म्हजेशी परतून येया. तुमची काळजां पिंदा, न्हय तुमची वस्त्रां. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया, कित्याक तो मोवाळ आणि काकुळतार, सोसणीक आणि दयेन भरलेलो, आणि क्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा, तो आपले मौन बदलीत, सुरसुरत आणि आपणा फाटल्यान एक आशीर्वाद सोडून वसत. तेन्ना तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अन्न बलियो आणि पिवन अर्पणा भेटोवंक शकतल्यात. सियोनांत एक तुत्तुरी वाजया, एक उपास प्रगट करा, एक संभ्रमीक जमत आपया, लोकांक एकठांय करा, एक पवित्र सभा जमया, मलगड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमो करा, दुधाच्या बाळकांक पर्यंत. नवरो आपले कूट सोडूं आणि होकल आपले पलंग, द्वार मंटप आणि वेदीमध्ये याजक आणि मनियारी रुदान करू आणि म्हणो, सर्वेस्परा तुझे परजेची दया कर. तुझ्या दायजाक किण्यांक पात्र जावंक दिनाका. राष्ट्रांत तांच्यो केबडायो करिना जावं. तांचो देव खंय आसा अशें म्हणूंक राष्ट्रांक कित्याक कारण दिवचें. तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आणि ताणें आपले परजेची काकुळट केली. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. जेजू क्रिस्तांतय मगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज शिंजेचो बुधवार वा गोब्राचो बुधवार. आज आमी कपालार शींज घालून प्राजिताचो काळ प्रारंभ करता. हो एक कुरपेचो काळ, जेजूच्या जिवंतपणाच्या फेस्ताक तयाराय करचो एक वर्तो काळ. आत्मीक जिविताची तयाराय हर एक दीस आमी करूंक जाय. पूण वर्सांत हे 40 दीस मात्र कित्याक? वर्सांत एक पावटी संपूर्ण रितीन तयार जावंक हो एक आमकां अवकाश लाभला. नंतर आमी आमकां चिकंडीत विसर पडटली. एकलो बरो येणार अशें सांगता. मोरूंक सर्वांक आसा, पूण मोरूंक कोणी तयार नात. काण जेवण सर्वांक जाय, बेळें करूंक कोणायकी नाका. बरें उदक सर्वांक जाय, नितळ उदकाची रक्षण करूंक कोणायकी नाका. दूद सर्वांक जाय, गायक पसूंक कोणायकी नाका. सावळी सगळ्यांक जाय, पूण रूख जडां लावंक कोणायकी नाका. सून सगळ्यांक जाय, चेडवां भुरगीं कोणायकी नाकात. भुरग्यांक आवय जाय, तरी आवयक पळोवंक साखरी करूंक कोणायकी नाका. संवसाराचे जिविताचे विपर्यास. सर्ग सर्वांक जाय, पूण त्या कुशीन समकोंक कोणायकी नाका. हर एकलो आमी आमचो शेवट जाणा. मनशा सैंबाच्या अस्कतकायेक लागून सुलाबायची वाट आमी सोदता. जे कुडीक कितें पसंद संतोष दिता ताच्या फाटल्यान आमी वेता. आमच्या आत्मीक संगतीक गमान दिवंक आमी फाटीं सरता.
बायली सोबाय उरोंक प्रयत्न करता. घरची सोबाय माजून वेताना घराक आमी पेंट काडटा. वाहनां बरी उरूंक तवळ तवळ आमी गॅरेजीक व्हरता. भलायकेंत उरोंक दाक्तरागीं वचून आमच्या जिवाची आमी तपासणी करता, सॅक्रिफीस करता. वस्तू आरावन नेरावन पळोवन तरजुमो करून विंसून आमी हाडटा. जें कितें गरजेची ती मात्र कणां आमी सेवता. प्राजीत काळार आत्मीक जिविताची सोबाय सोडूंक आमकां आसची 3 हातेरां: मागणें, उपास आनी दान धर्म. मागणें देवा थंय पावोवची एक निसन. मागणें म्हळ्यार फकत ओंठ हालोवचें न्हय, बगार काळजां तावन उलोवचें. करिस्मांत पवित्र सभा तिच्या भुरग्यांनी मागणें कुर्सा वाटांनी देवासपणा मुखांतर देवा थंय पावा जाय म्हूण आशेता. मागणें बवार्थ फळादीक करचें तळ आनी बवार्थ परिपायेक पावूंक आसचें एक हातेर. दुसरें जावन आसा उपास. उपास भायले रूप आनी भितरले स्वरूप एक करसो गांज. हर एक धर्म उपासाक महत्व दिता. हिंदू धर्मांत उपास देवाच्या मेसवणेक करतात. जैन धर्मांत अहिंसा वा दया जोडच्याक तर मुस्लिम समर्थेंत उपास भाव बांदावपणाचो स्पिरीट वाडोवंक आनी यमकोणांतले रक्ता म्हणली फातींनी तांकां आसा. पूण आमी उपास म्हणटना कान जेवण सोडटा. हांगासर एक सोडटना आनी एक आमी आपणायता. कान सोडटा पूण आत्म्याचें बरेंपण जोडटा. विलासी जीवन, संवसारीक कुशलाय हाका पाठ करून कुडीची दंडोवणी करचे, आत्म्याची बाचावी जोडचे खातीर. उपास केल्ले वरवीं हेरांचे कश्ट आमकां समजतात आनी तांकां आदार दिवंक आमकां प्रेरण लाभता. तिसरें जावन दान धर्म. दान धर्म पेल्या थंय पावोवंक आसचें एक पांपाळें. पेल्याक दिवचें काळजाच्या खऱ्या मानवभावाक साहस जाल्ली एक करणी. दान धर्म मोगान भरिल्लें आमकां जावंक जाय. मोगा विणें दिवचें सदांच तें पोकळ प्रदर्शन जाता. खरें दान धर्म म्हळ्यार सर्तीक उरिल्ल्यांतलें दिवचें न्हय, आमचेंच म्हणलें आसुरल्यांतलें दुखता तरी दिवचें आनी इस काळजाची खरी ग्रेस्तकाय. करिस्मांत आमी उरयल्लें दुबळ्या धाकट्यांक दितना आमच्या आनी पेल्या मदल्या एक संबंदाचें पांपाळें घट जाता. भाऊ भयणीनो, आज आमी शीस घालतना आमकां उगडासा काडची उतरां: धूळ तूं मनशा आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय. ह्या उतरांनी आमची अस्कतकाय हांगासर दर म्हूण दिसता. देवाच्या हातांतली माती आमी आनी तो आमचो कुंबर. तो आमकां सारकें रूप आनी स्वरूप दिता. जेन्ना ताच्या हातांतली आमी सुकता तेन्ना माती घट जातली. सारकें रूप आमकां मेळचें ना. ताच्या हातांत मोटकी जावचें केदींच आमी सुकोवचें नाका. आमकां मेळिल्लो अवकाश बऱ्या रितीन आमी पाळया. ह्या करिस्मा वेळार आमचो जिनी बोंगो फुलोंदी. देवाचो आनी पेल्याचो मोग म्हणलो परजळ प्रसारून दी. प्राजीत काळ कश्टांचो, दुखांचो, चाप्पे वा बोरिंग काळ न्हय. नव्या चिन्य रितीक वेंगचो, फाटीं परतोवचो, देवाक लागीं जावचो, पाचवो फळादीक काळ जावन दी. आमेन. भोव निबडिनो, आयचें कीर्तन सुम्याची काकुळत मागोन गावचें कीर्तन जावन आसा. करिस्मांत आमकां असलींच कीर्तनां मागोवंक मेळटात. आमी पातकी सुम्या तुजी काकुळत मागता. खंडीत जावन आमी मागचें कीर्तनांचें आमचें उणेपण, आमची अस्कतकाय वळखून आदारल्या पातकां खातीर सुमेलाचें बोगसणें मागोन एक नवी जिवीत सुरवातो सुमेची कृपा मागून हें कीर्तन आतां आमी गावया. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता. काकुळदारा देवा
मोजी काकुळत कर भोकणवळ्या देवा मोजे गुन्यांव पोसोन काड धो तूं म्हाका म्हज्या प्रधच्या खतांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे पातक सदांच म्हजे मुखार दवरता तुजेर वय तुजेरच हांव चुकला आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेले हांवें केला आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता एक नितळ काळीज म्हाका रुचून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका तुजो पवित्रत्व म्हजे तावन काड वरिनाका आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता तुजे सडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगिसो कर एक उदार मन दिवन म्हाका थीर कर सर्वेस्परा उघड म्हजें वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी कीर्तनां वाडूं आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन बोमगच्या इश्टनो आज सिंजीचो बुधवार आनी आमी करिस्माचो काळ सुरू करता आसतना तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो देवाच्या कृपेन भरलेलो प्राचितसो काळ आमी मागता आमी आदारच्या ह्या धार्मीक रितीरिवाजी मुखांतर भक्तीपणा मुखांतर जेजूक लागीं जावंक आमच्या पातकांचेर जैत व्हरूंक जायसो आदार आनी कृपा आमी मागया आज बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर 2 मिसां आसात सकाळींच्या 6:30 वरार आनी सांजेच्या 6 वरार ही ह्या 2 मिसां वेळार आमी सिन्स बेंजार करतले हांव आनी वणतले हांव ह्या करिस्माच्या दिसांनी बाळूक जेजूचे पुणशेत हांगासर चलच्या भक्तीक कार्या विशीं तुमकां थोडो विवर दिवंक हांव आशेतां ब्रेस्ताराचें बाळूक जेजूचें नोवेन चलता ह्या नोवेनाच्या मिसाच्या पयलें आमी कुर्साच्या वाटेचें भक्तीपण आदारतले एक 15-20 मिनटां आमी हें भक्तीपण आदारतले मिसाच्या पयलें शुक्राराचें सांजेर 5:30 वरार कुर्सा वाट ताचे उपरांत 6 वरार मीस शुक्राराचें 5:30 वरार कुर्सा वाट आनी उपरांत मीस आयताराचें जायतीं जाणां तुमी कामाक वेतात आनी हप्त्या मदें कुर्साच्या वाटेचें भक्तीपण आदारूंक कस जाता त्या देखून आयताराचें उक्त्या मैदानार 6 वरार कुर्साची वाट आसतली
त्या उपरांत पवित्र सभेचे मागणे 7 वरार आनी मोठव्यान सक्रामेंताचे बेसांव आसतले. तुमकां सुमेस्तांक ह्या भक्तीपणाक आमी मोगाचे आपोवणे दिता. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन क्लिंटन क्रास्तो टोरंटो कॅनडा तावन, शर्लिन लोबो मंगळूर तावन, डॅनी मस्कुरेनस मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन, डॅन आनी डॉन डिसोजा कुलशेखर मंगळूर तावन, डेवियन मतायस बोरिविली मुंबई तावन, पीटर रेबेल्लो दुबई तावन, सुजित नोरोन्ना मलाड मुंबई तावन आतां सॅन फ्रान्सिस्को US तावन, अनोरा मारिया फर्नांडीस फेरार आतां कुवेट तावन, जुलियाना मिनेझस गुरुपूर मंगळूर तावन, लेनोरा डेनियला पिरेरा अशोकनगर आतां बेंगलोर तावन, रियोना डिसोजा गुरुपूर मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.